सरपंच काय कार्यकर्ता सगळ्यांक नमस्कार आणि योगदान। आज विलेज पंचायत लोलयां पोळे वार्ड नंबर 6 पोळ्यां हांगा रिप्लेसमेंट ऑफ वॉटर पायपलायन ह्या इनॉग्रेशनाक उपस्थित आसा। गोंय विधानसभेचे सभापती तशेंच ह्या मतदारसंघाचे आमदार माननीय श्री रमेश तवडकर सर, हांव सराक मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। सराची जी आमी कामां करतात ती सराची सहकार्यान जातात। सुरवातेक हांगसर स्ट्रीट लायट, ट्रान्सफॉर्मर हे सगळे सुरवातेक आमकां फायली बेगीन मूव जाली आनी संतोष लोलयेकर सरान आमकां खूब हेल्प केल्ली आसा। सर तुमचो सपोर्ट आनी आशिर्वाद असोच आसचो जेणे करून आमची जी उरिल्ली कामां आसा ती करपाक आमकां बरें दिसता की आमची लोलये गांवांत डे बाय डे डेवलपमेंट जायत आसात आनी हें सगळें घडोवन येता आमचे आमदाराक आनी स्पिकर सराक लागून। उदका संदर्भातली समस्या काणकोण भागांत आमकां खूब मोठी म्हणजे केन्ना केन्ना हांवूय म्हाकाय खूब त्रास जाता ह्या विशयाचो। फाटली गेली अनेक वर्सां आमी सामके थकले। आज म्हाका दिसता बेंटो भाव आसा मातसो प्रोएक्टीव दिसता म्हाका। ताणें जर तुवें जर रिजॉल्व केलें आसत जाल्यार जायत। काणकोणची समस्या सोडपाक व्हडली कठीण कांय ना। काणकोण उदकाची कमी ना, 2 डॅम आसा आमचे। आज मध्यंतरी काळांत जे आसा न्ही की म्युनिसिपालिटी एरियेच्या विशय आमी सोंपयल्लो पूर्ण। म्युनिसिपालिटी एरियेक ना, बाकीचे लोलये पैंगीण आसतले किंवा खोतीगांव आसतले गांवडोंगरी आसतले ह्या सगळ्या भागांत उदकाचो अजुनूय प्रश्न आसा। आनी हो प्रश्न केन्ना जाणवता? एप्रील मे आनी मे ह्या 2 म्हयन्यांक ताची तीव्रता चड आसता। आनी आमी तर म्हणटा आमी टँकर मुक्त करप असो दोन तकल्यांक सरकार म्हणटा, मुख्यमंत्री म्हणटा, बाकी सगळे म्हणटा, पूण गेली कितलेशे वर्सां जायना। पूण आमकां एक ना एक दीस टँकर मुक्त करपाक जाय। आनी त्याच कारणाच्यान एक मेजर स्टेप आमी उखल्ली म्हणटा ती गावणे डॅमाचें उदक आसा पळय न्ही तें उदक खोतीगांव, गांवडोंगरी आनी पैंगीण लोलये कशें डायवर्ट जातलें हाचे संदर्भात तो मेजर आनी तो सादारणशें म्हाका दिसता 93 कोटी रुपया ह्या विशयाचेर आमी खर्च करता। म्हणजे आतां फर्स्ट फेज 1 जे आसा न्ही सादारणशें म्हाका दिसता 38 कोटीचें आमी टेंडर NIT हे आसा टेंडर जातलें। 2 फेजीस आनी उरलेले आसा जवळ जवळ 93 कोटी रुपया खर्च करून आसा न्ही हो विशय एकदम तर रिजॉल्व करपाक सोदता। म्हाका दिसता जातलें पूण थोडोसो वेळ वतलो। आनी तातूंत आज हांगा पोळ्यां सारक्यो म्हणजे मे म्हयन्याक जे त्रास जाताले तो विशया संदर्भातलें सोल्युशन जें आसा न्ही आजची ह्या कामांतल्यान सोंपतलें अशें म्हणटा हांव ह्या वाड्याचें सोंपतलें आज ते आनी बरपाचो नाल्ल फोटो नाल्ल फोडटा नाल्ले खोड फोडटा जावं तिका आशिर्वाद मेळटा जाल्यार पुरो पाय झाल्या पुरो अच्छा